This caution is related to quite a big land. ह्या दिसांनी आमी खूब आयकता की जमनीची भरपूर व्हडले घोटाळे जाल्ले आहा म्हणून. जमीन हे सायडीची ते सायडीक कोणें ट्रान्सफर केली, कोणाची जमीन सेल केली, इकली. स्पीकर सर, हे सारकें म्हणजे क्लीन वायट पेपर दिल्ले आहा हांकां. आनी म्हाका दिसता सरकारान हेचेर आयज आन्सर दिवपाची गरज आहा. सगळ्यान व्हडलो जमनीचो घोटाळो हे 500 हेक्टर प्रायम लँड सारकी मेन लँड जी आहा ही सांकवाल ह्या जाग्यार म्हणजे नियरली 50 लाख स्क्वेअर मीटर 50 lakh square meter. Sankwal Comunidad had given this land to Zuari Agrochemicals for a fertilizer factory which will create jobs for locals. Speaker sir, the scam is such that despite the Prime Minister's office asking for a report, the authorities are just dragging their feet. 2 वर्सां जाली स्पीकर सर ह्या गजालीक. The PMO on a complaint from Narayan Naik had asked for a report in October 2020 from Goa Chief Secretary. The complainant had said that Mrs. Zuari Agrochemicals Limited or Zuari Group of Companies have started misusing the Sankwal Comunidad land. ही जी land दिल्ली त्या टायमार ही गांवकाराची land for their private profit by converting the use of land from fertilizer म्हणजे फॅक्टरीची म्हणजे इंडस्ट्रियल झोन टू म्हाका दिसता सेटलमेंट झोन. स्पीकर सर, म्हाका दिसता ही हो जो रिपोर्ट मागला पळय तो फ्रॉम चीफ सेक्रेटरीज ऑफिस टू साऊथ गोवा कलेक्टर मागीर थिंगासून तो एडिशनल कलेक्टर तो इट इज गोईंग इन सर्कल्स. My pointed caution, Speaker sir, whether this land is transferable. Ye 500 hectares, 50 lakh square meter ही land जी जुवारी एग्रोकेमिकल फॅक्टरी फर्टिलायझराची फॅक्टरी घालूंक दिल्ली आनी आनीक फॅक्टरी वाडोवपाक दिल्ली by गांवकार्स of Sankwal, that is Comunidad in Delhi, is whether this land is transferable. Can Zuari Agrochemicals sell this land? Speaker sir, can they sell this land or transfer this land? ते कितें तरी it is being sold to one Mrs. Paradeep Frostates. ही आता लँड कोणाची कोमनिदादीची ही दिल्ली लिजार. हो माझो पयलो पॉइंटेड क्वेश्चन. प्रश्न विचारा. रेव्हेन्यू मिनिस्टर. मंत्री आणि दुसरा प्रश्न विचार. दुसरा प्रश्न विचार. अनेकूय घालून सोमता अनेक विचार. हां सर. बरोबर आन्सर करता मग घाल मरे. हां ओके. स्पीकर सर, हांवें पयलो क्वेश्चन विचारला तो इज द लँड ट्रान्सफरेबल. म्हणजे कोमनिदाद लँड जी लिजार दिल्ली 99 years or whatever years, ही लँड दिल्ली फॉर वन पर्टिक्युलर पर्पज. द पर्पज वॉज इंडस्ट्रियल आनी ही आता इकलेली आहा, ट्रान्सफर जाल्ली आहा, सगळें डॉक्युमेंटेशन जालें. वेदर इट कॅन बी ट्रान्सफर्ड, एक्चुअली द ओनरशीप इज सांकवाल कोमनिदाद. हितून आता सेकंड क्वेश्चन इज व्हॉट बेनिफीट द स्टेट ऑफ गोवा इज गेटिंग फ्रॉम दिस सेल. ही आता इतली व्हडली लँड 50 लाख स्क्वेअर मीटर फ्रॉम जुवारी एग्रोकेमिकल्स म्हणजे गव्हर्मेंटाक हितून कितें मेवता. इज देर एनी बेनिफीट इन टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट ऑर स्टॅम्प ड्युटी. ही जमीन दिल्ली कित्याक गोंयचे अनएम्प्लॉयड यूथ आहा तांकां एम्प्लॉयमेंट मेवतले. येदी व्हडली फॅक्टरी येता, अनएम्प्लॉयड युथाक एम्प्लॉयमेंट मेवतले म्हणून दिल्ली बाय सांकवाल कोमनिदाद. आतां ती काडली, इतली वर्सां जाली तेंच्या ताब्यान आसली, काडली दिली, ट्रान्सफर केली आनी कोणूच ओनर जालो. वॉट एक्शन वील द स्टेट गव्हर्मेंट टेक ऑन जुवारी एग्रोकेमिकल? वील द लँड बी रिवर्टेड बॅक टू सांकवाल कोमनिदाद? मिनिस्टर.
Speaker, sir, this land earlier, it was in 1968. This land was given to Zuari Agro for setting up the factory and everything. Subsequently, in 1971, they have made a sale deed of this land. Conveyance deed has been done. Now, as per Komunidad Act code, in Article 30, if you go to see F, it is sale and exchange of land is allowed under this. Now, we are going into the details of the lease and the sale deed which they have done in 1971. I have referred this actually to an eminent lawyer who is well adversed with the Komunidad code. So we are awaiting his basically report on that. Once his report comes, then we will basically see what can be done. If I may interrupt, in the meanwhile, they are selling land left, right. No, Please address it. no, we are aware of that. We have in fact, I have instructed our Secretary Revenue, and in return he has basically directed the collector not to issue any sanad which are pending there where Zuari is concerned. Until unless the lawyer gives us a report on this, then only we will act. Speaker sir, म्हाका एक reply जाय. Information, just for information, हाज्या पयलीं in 1989 ह्या जुवारी एग्रो केमिकलानूच हावजिंग बोर्डाक लँड विकल्या म्हणजे गव्हर्मेंटाकूच. जस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन ताका एक एड करता तांच्यांनी हावजिंग बोर्डाक लँड विकलेली आसा. हाज्याय पयलीं तांच्यांनी लँड्स ज्यो आसा ती विकल्या. हेजो जस्ट तुमी जे आत्तां म्हटल्या म्हणजे हांव गोवा हावजिंग बोर्डाक विकल्या. आय हॅव द सेल्ड इट फॉर दिस चेअरमॅन ऑफ द गोवा हावजिंग बोर्ड फॉर द एड ऑन बिहाफ ऑफ द गोवा हावजिंग बोर्ड इज द बायर and the seller is the BB Sharma company. Speaker sir, illegal construction, think about illegal construction, ताका लागून ते regularize करपाक rehabilitation boardचे गोडती Speaker sir, why they will do Speaker sir, first of all, this is in caution, that sale is in caution because High Courtaची order आहा. कोमनीदादीची जेन्ना land लिजार घेता ती इकपाक जायना. That is given for a specific purpose. Purpose कितें? It is given for one purpose, that is for industrial. आनी थिंगा जुवारी एग्रो केमिकलान इंडस्ट्री एक्सपांड करूंक जाता. इकपाक जायना ती. First of all, the sale deed is in caution. आनी आतां पासून जी फुडें सेल चालू आहा ती whether government has written a letter to the sub registrar, म्हणजे कलेक्टरान लेटर केले काय सब रजिस्ट्राराक की हिंगा ह्या लँडाचे आनी फुडें सब डिवायडेड प्लॉट जे आहा और पार्टिशन प्लॉट केल्ले आहा वा आनी कितें केल्ले ते इकपाक बंदी घातल्या वो ना. Whether they have put that, whether they have made this letter. No, we have not made any such letter as far as we have only given instruction basically as far as collector is concerned to stop the issuing any sanad as far as Zuari Agro Chemical. Speaker sir, sanad is one and selling of land is one more. See, okay. There are two issues here. माझो रिक्वेस्ट हा मिनिस्टराक की तुवें जे सांगला verbal instruction to the collector not to issue sanad to keep it on hold. It should go in writing. Speaker sir, it has to go in writing. Secondly, collector South has to make a letter to sub registrar or खंयची तरी this हे आसता ते कितें तरी to sub registrar that on this survey number with any subdivision, no sale should take place. Sale of land should not take place. So that if we are raising this caution in this house, and there are so many complaints, PMO has asked, Prime Minister's office has asked, आणि अजून पासून ताका रिप्लाय दिना स्पीकर सर. म्हणजे कितें तरी रॉंग चालू आहाय. हे रॉंग फुडें कंटिन्यू जावंक जायना. सो त्या खातीर हांव मागणी करता मिनिस्टरा कडेन की 2 इंस्ट्रक्शनां इन रायटिंग वचपाक जाय. एक तांकां सनद दिवप ना. दुसरें लँड सेल जी जाल्ली आहा ती पासून ऑन होल्ड दवरपाची आनी फुडें जावपाची आहा ती होल्ड जावपाक जाय, ती बंद जावपाक जाय. आनी देर इज अ हायकोर्ट रुलींग दॅट कोमनीदाद लँड कॅनॉट बी सोल्ड वेन इट इज लिज्ड आउट. अशें हायकोर्ट रुलींग आहा. मिनिस्टर हांव दिता तुका तेजे हाडटा हे आनी दिता तुका ऑर्डर दिता हायकोर्टाची. एक मिनिट विजय बाबा एक मिनिट मिनिस्टर आन्सर करता. आता बरोबर दिता म्हणटा. बरोबर ओके नो प्रॉब्लेम. स्पीकर सर, एक एज अ मॅटर ऑफ पॉलिसी, रेव्हेन्यू मिनिस्टर इज द
पर्सन हू एक्वायर्स, जमीन एक्वायर करता, ते एक्विजिशनाक एक स्पिरीट आसता. एक्विजिशन कित्याक केल्लें? इंडस्ट्रियल पर्पजाक केल्लें. एक्विजिशन इंडस्ट्रियल पर्पजाक करता आनी आतां हावजिंगाक दिता. सो म्हजो प्रश्न असो आहा रेव्हेन्यू मिनिस्टराक, इंडस्ट्रियल लँड तुजे कडेन एक्सेसान आहा दिवपाक, की तूं इंडस्ट्रियल लँड आतां शिरोड्या इंडस्ट्रियल इस्टेट येता, नवी लँड एक्वायर केली कित्याक जमीन नाशिल्ली. हांगा इंडस्ट्रियल जमीन आशिल्ली तूं इंडस्ट्रियलच्या चेंज करून हावजिंग करता. इट इज अगेन्स्ट द स्पिरीट ऑफ द एक्विजिशन. लँड वॉज एक्वायर्ड फॉर द पर्पज ऑफ इंडस्ट्री. इट वॉज गिवन बाय भाऊसाहेब बांदोडकर टू क्रिएट एम्प्लॉयमेंट फॉर गोवन यूथ. आतां ते जमनीक रियल इस्टेट पार्सलायझेशन करता. पार्सलायझेशन म्हणजे कितें? धाकटे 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 कुडके करून विकतात ते. गेले हातून अरावंड 35 सेल डीडी जाल्ल्यो आहा. हे इलेक्शन जावन आतां मेरेन स्पीकर सर ताका सगळें खबर आहा. ही सेल डीड कोड ऑफ कम्युनिटीज म्हाका म्हणटा की हे सेल डीड ही जावंकूच शकना. इट इज ऑल अबाउट लीज. आय एग्री विथ मिस्टर मायकल लोबो. स्पीकर सर आतां दर अशें आहा की कोणाक तरी जाय जमीन इंडस्ट्री पर्पजाक जाय, ऑक्शन करा मरे ती. ओ तूं घे ती तुज्या हातान, रिवर्ट इट बॅक न्ही. तांचे भितर ते वांटून कशें? इवन बीट्स पिलानी इज इलिगल. स्पीकर सर, इवन फॉर एज्युकेशन इट कांट बी युज्ड. यू कांट चेंज द यूज ऑफ द लँड. आतां आमी ते बरे कॉलेज बी म्हणून म्हणटात, बरे कॉलेजीन गोंयचे कितें फायदो जाता? प्रश्न कितें आसा? म्हजो डायरेक्ट क्वेश्चन आहा इतलोच की सनद दिना ते दिना तूं. आतां थर्ड पार्टी रायट्स क्रिएट जाता. हांगाचोच एक मंत्र्यान म्हणिल्लें आहा की थर्ड पार्टी रायट्स क्रिएट जाल्या म्हणून. हे जावचे पयलीं आर यू गिविंग अस एन अश्युरन्स दॅट सनद विल नॉट बी गिवन? Number one. Number two, whether you will tell the sub-registrar not to accept sale deeds. Three, when it comes to town planning, we will take it up further when the town planning demands come. कित्याक थंय तें जाल्लें आहा. थंय एक्सचेंज म्हणून चल्लें आनी भरमसाट बिल्डींग. एक प्रोजेक्ट येता which will consume 4% electricity of whole Goa. 11,000 लोक रावपाचे आहा त्या प्रोजेक्टान. 1,800 फ्लॅट्स. सो हे सगळें स्पीकर सर तिचे हो व्हडलो घोटाळो. म्हाका दिसता आज आमचें जे डेट आहा ताजे परस दोबरात पयशे गव्हर्मेंटाच्यान जोडूंक जाता. दर गव्हर्मेंटाक जोडूंक जाय जाल्यार 50,000 कोटी आमच्यान जोडूं येता हाजेर. 50,000 कोटीचें स्कॅम हे. आनी दर मंत्री क्लियर आहा, मंत्र्यान ते पयशे जोडूं येता आनी सरकारा खातीर हाडूं येता. सगळ्यांचे अच्छे दिन येतले, सगळे मतदार कॉन्स्टिट्युएन्सीचे. म्हाका हे एश्युरन्स क्लियर कट जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर, कालूय हांवें सेम सांगलेलें की जुवारी जो जागो दिल्लो तो आतां दोनूय कलिगांनी सांगलेलें आसा की हो जागो पर्टिक्युलरली जॉब क्रिएशनाक लागून दिल्लो म्हणून, इंडस्ट्री सेटअप करपाक दिल्लो म्हणून. आयज थंय रियल इस्टेटाचो बिजनस चालू आसा आनी कंटिन्युअसली कन्स्ट्रक्शन चालूच आसा. बॉन मात बसून जायना आनी सरकारान टोटल दुर्लक्ष केल्लें आसा. तशेंच जे इनलिगल जे आसा, इनलिगल थंय घरां बांदलेलीं, इनलिगल थंय स्लम्स जाल्ले, तांकां आयज रेग्युलायज करपाचें हें चालू आसा. सो हो जो जागो आसलो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटार कोमुलदाईचो जागो आसा, आयज तो थंयच्या गांवच्या लोकांकूच मेळना, सांकवाळेच्या गांवच्या लोकांक मेळना. आयज तांकां गरज आसा, गांवकारांक गरज आसा, तेन्ना तांकां एक बारीकशें घर बांदपाक थंय मेळना. आयज गोंयचे कोणूय गोंयचो गोंयकाराक जाय न्हू जागो बांदपाक, नाल्यार तांकां मेळना. सो हें व्हडलो स्कॅम जाल्लो आसा. आयज जाय तशें थंय कन्स्ट्रक्शन चालू आसा. आयज फ्लायटींच्यान देंवता तेन्ना पळयता आमी सगळीं कन्स्ट्रक्शन. प्रश्न कितें आसा विचारा. म्हाजो क्लियर प्रश्न आसा तो म्हणजे आयज हो जो जागो आसा हो तेंच्या नांवार ट्रान्सफर कसो जालो आनी हेजेर फुडलो स्टेप, सरकाराचो फुडलो स्टेप कितें आसतलो? डिपार्टमेंट आयकय मरे, डिपार्टमेंटाचो फुडलो स्टेप कितें आसतलो हो आमकां टेबल जाल्लो जाय. कितें स्टेप जातलो डिपार्टमेंटाचो की हेजेर एक्शन घेवपाची आनी हे जे कन्स्ट्रक्शन चालू आसा, आयज रियल इस्टेट लॉबी चालू आसा, तोच प्रश्न आसा, सगळ्यांचो मुद्दो तोच आसा. येस स्पीकर सर, आयज जे प्रमाणे हांगा आमच्या कलिगान सांगलेलो आसा आनी हो एक म्हत्वाचो इशू, कित्याक हो आमचो फक्त सांकवाळ एरियाक न्हू, आख्खे गोंयभराक लोक पळयता ह्या विशयाचेर. आनी आमी थंयसरले लोकल ते मुर्मगांव तालुक्याचे आमी आमदार असल्या कारणान आमकां सगळे लोक विचारता की हो जागो जो इंडस्ट्रीक दिलो जुवारी एग्रो कॅमिकलाक,
तो हे विकपाक कशें लागलेलो आसा आनी स्पेशली कोणाक विकता हे जे बिल्डर आसा बिल्डरांनी हो जागो घेतलेलो आसा बाकीचे इंडिविज्युअल्सांनी जागो घेतलेलो आसा आनी आयज जर तुमी ते वाटेक वयतले एअरपोर्टार वेना जाल्यार तुमी थंयसर पळयतले सायडीक इंडियन ऑयलीच्या ऑपोजीट ह्या सायडीक थंय प्लॉट्स जावपाक लागलेले संगल आसा बाब सगळ्यांचो मुद्दो तोच आसा ऑलरेडी द बिल्डर्स मुद्दो हांव मिनिस्टराक विचारपाक सोदता मिनिस्टरान जे सांगलेले आसा कित्याक आमी कितें जे प्रमाणे थंयसर अजून पर्यंत सनद दिवना बस सेल डिडा चालू आसा जशें आमच्या कलिगान सांगलेलें आसा सो हे जे थंयसर ऑलरेडी प्लॉट्स करपाक लागले आसा ते स्टॉप करपाची गरज आसा सगळ्यांचो मुद्दो तोच आसा मिनिस्टर सर आमकां मेन ते लोकांचो सेल डीड आसा तो बंद करपाची मुद्दो गरज आसा सगळ्यांनी नाही मुद्दो सेल डीड आसा ते सगळे बंद जाण करपाचे मुद्दो आसा न्ही तो एकच मुद्द्याचेर स्ट्रेस करता हे प्लॉट केला ते बंद करपाची गरज आसा संकल्प एक मिनिट स्पीकर सर बारीक मनशाक चेंज ऑफ झोन करपाक रायट फ्रॉम 2000 आतां 20 वर्सां जालीं 25 वर्सां बारीक मनशाक चेंज ऑफ झोन म्हणटा करूं मेळना आय कॅन्ट अंडरस्टँड मिनिस्टर एक्सप्लेन टू मी हाव चेंज ऑफ झोन टूक प्लेस आमी करता ते अरे बाबा मातशें राव रे सर इट इज रिलेटेड टू यू ओनली चेंज ऑफ झोन म्हणटा हिंग डिस्कशन जाता चेंज ऑफ झोन तें कितें करून जाता टावन प्लॅनिंगा विचारपा टावन प्लॅनिंगा विचारया आनी एक पॉयंट इंडस्ट्रीन ट्रान्सफर करूं जाता लँड इंडस्ट्रियल लँड आहा ती ट्रान्सफर करूं जाता आतां कंपनी काण लँड काण एक फॅक्टरी बी गेल्या कोणाकू तो फर्टिलायझर करतो फर्टिलायझर म्हणतो बरी क्वॉलिटी अजून देखून बरी मेळना आतां आमकां सप्लाय आय एम अ डीलर ऑफ जुवारी एग्रो आय वॉज अ डीलर मुद्दो सगळ्यांचे आसा म्हाका दिसता मंत्र्यान आन्सर करचें मुद्दो आय वॉज अ तेच पावला स्पीकर सर आता सिनियर कलीग सर तो 4th टाइम एमएलए आमचे बारीक एमएलए आज कालचे कितें म्हणटले स्पीकर सर Because sir, point of order आहे राव सर. ऐक जे मनशा सेल केल्या फॅक्टरी तो पासून ते सप्लाय करना दॅट्स व्हॉट आय एम ट्रायिंग टू टेल यू दॅट जे मनशाक फॅक्टरी विंकलोली ते देखून स्पीकर सर परतून पॉइंट ऑफ ऑर्डर काढू स्पीकर सर आन्सर कर Speaker sir, as I have told this August House, that I have sent this, I have sent this matter for a legal opinion. I'm waiting for a legal opinion. Till then, as I said, the Sanad is already stopped. It is not just verbal. Actually, written instruction has gone to stop as far as the Sanad is concerned. Once because without the Sanad, you cannot even construct a house. So even if they do a sale deed part of it, you cannot do anything about without obtaining a Sanad. So be rest assured, the moment I get a legal opinion on this, we will act upon it. We are also concerned. Till then, the sale has to stop, Speaker sir. माझो पॉइंटेड क्वेश्चन आहा सेल हॅज टू स्टॉप बसून घ्या सेल ऑफ द रिमेनिंग विजय बाब बसून ऑफ द घ्या रिमेनिंग प्लॉट तेजे एश्युरन्स दी न्हू मायकल होतो प्रश्न स्पीकर सर म्हाका एक इतलेच एश्युरन्स जाय रिमेनिंग प्लॉट्स जे आहा ते आतां फॉर सेल आहा चालू आहा ते जो सेल टू स्टॉप करतलो कलेक्टर साउथ विल इश्यू वन ऑर्डर टू सब रजिस्ट्रार साउथ जे कितें आहा पळय ते Okay, मुर्मुगांव I will basically speak to. not speak you have to give it in writing. Yeah, but Speaker sir, it is not 500 square meter. Speaker sir, एकटोच उबरावात 500 square meter न्हू एकटोच उबरावात स्पीकर सर 500 स्क्वेअर मीटर न्हू विजय बाब बसून घ्या 50 लाख म्हणून हांवें एक ही जागो पळोवंक ना अजून हो 50 लाख स्क्वेअर मिटराचे उलयता आमी इट्स नॉट 500 स्क्वेअर मिटर सो तो फाल्यां इकीत रावतलो तो मिनिस्टर कितें सांगता आमकां इज व्हेरी सिंपल सांगता की आपूण सनाद दिना म्हणून ते स्टॉप जायना ती सेल चालूच आहा सो एकूच आमकां एश्युरन्स जाय चीफ मिनिस्टरा कडसून नाजाल्यार मिनिस्टरा कडसून की बाबा ते सेल ऑफ प्लॉट्स विल बी स्टॉप दीस गव्हर्मेंट विल स्टॉप द सेल ऑफ प्लॉट्स बाय रायटिंग लेटर टू सब रजिस्ट्रार इतलेच जाय आमकां स्पीकर येस मिनिस्टर Speaker sir, we will take action whatever is necessary under the law. Speaker sir, this is wrong. No, we don't agree with this. Speaker sir, this is wrong. Sir, Speaker sir, आम्ही 500 हेक्टरांचे उलयता 550 lakh square meters of land, which is prime land. Government is the custodian of the land. The land belongs to the people of Goa, people of Sakwal. It is Komunidad. We want an assurance that it will not be sold. इतलेच assurance माननीय मुख्यमंत्री आन्सर करतात land will not be sold. मुख्यमंत्री आन्सर करतात बसून घ्या अनस्टार्ट एलक्यू 123 बाब निलेश काब्रालान रिप्लाय केल्या ज्यो 2 सेल डीड जाल्या पारादीप फॉस्फेट्स आनी जुवारी एग्रो ह्यो सेल डीड
कलेक्टरा कडेन धाडल्या अंडर व्हॅल्युएशना खातीर. हाजेर जर रेट काडली जाल्यार तांणी जमीन विकल्या 3,260 रुपया. 3,260 रुपयान जमीन पडना थंय. थंय 20,000 रुपयान जमीन पडटा. नाव दीस इज कमिंग अंडर हिम. आनी धाडिल्लें आहा तांणी सेल डीड करून धाडल्या इट इज अंडर व्हॅल्यूड म्हणून. तूं सांग ती बंद करता म्हणून मरे. ह्यो 2 पयलीं बंद कर. अरे ताणें पळय दिला हांव ताका तुका धाडून दिता. ओके स्पीकर सर दी आज आन्सर दिला म्हाका. ह्यो 2 एक बिल्डींग एक स्ट्रक्चर आनी एक 37 करोडाचो प्लॉट 1,13,000. व्हॅल्युएशन ऑफ लँड बिकम्स 3,267 रुपीज एज पर रिप्लाय गिवन बाय निलेश काब्राल टुडे. स्पीकर सर म्हाका अश्युरन्स जाय रेव्हेन्यू मिनिस्टराचे की पयलीं ही सेल डीड बंद उडयता म्हणून. ह्यो पयलीं सेल डीड बंद उडयता म्हणून पयलीं करता म्हणून सांगतो. इन्क्वायरी कितें करता म्हणून सांगतो. आनी इन्क्वायरी करता जाल्यार हाऊस कमिटी कर. लिपून कर नाका. सगळ्यांक कळपा जाय सगळ्यांची जमीन गोंयच्या जनतेची जमीन. माननीय मुख्यमंत्री आन्सर करता. मुख्यमंत्री आन्सर सर आमकांय चिंता आसा. आमकां ही 50 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन जी तेन्ना कोमुनातीची जमीन जी तेन्नाच्या सरकारात घेवन जुवारी एग्रो केमिकल्साक दिल्ली की इंडस्ट्रियल युजा खातीर. आनी इंडस्ट्रियल यूज करता आसतना जुवारी केमिकल थंय सेटअप जाल्ली आनी आत्तां तेंच्यांनी जुवारी केमिकल जी आहा ती पॅराफॉस्फेट हेका तेंच्यांनी विकल्या. ओके इंडस्ट्री सहीत विकल्या ती. ताज्या भायर दुसरो विशय जो आहा तो तुमी म्हणटा लँड पार्सल्स विकता. बरोबर आसा. एक तेणी इंडस्ट्रीज लँडाच्या सहीत दुसऱ्या कंपनीक विकली. दॅट इज वन जे तूं म्हणटा की तेणे अंडर व्हॅल्यू केला कितें केला वॉट एवर द थिंग. ना हे एक टीप ऑफ द आयसबर्ग. बरोबर एक लहान फुडें खूब आहा तें. एक इंडस्ट्री सहीत विकल्या लँड जी तुवें आतां ताका दाखयली ती जर ती कमी व्हॅल्यू जाल्ल्या कितें ताजी तेणी सांगली की आमी वॉट एवर द थिंग्स अंडर व्हॅल्यू जाल्ले आसा जाल्यार रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट वील लूक इन टू द मॅटर आनी एक्चुअल कितें ती व्हॅल्यू तेजी घेतली. हो इंडस्ट्री हेजो व्हॅल्यू जालो. दुसरो जो तेंच्यांनी सांगलो की ही लँड जी आसा पळय न्ही ही विकपाक जायना. आतां विकपाक जायना हे जायना हाज्या पयलीं हांवें फक्त रेफरन्साक दाखयलें. म्हाजें कांयच म्हणणें ना. हे फक्त एक रेफरन्साक दाखयलें कारण त्यांनीच लँड जी आहा ती गव्हर्मेंटान विकती घेतलेली हाज्या पयलीं. हाज्या पयलीं गव्हर्मेंटानूच तांच्या कडल्यान परती विकती घेतलेली. वॉट एवर कित्याक एक चूक हांव म्हणटा परती रिपीट करतकच सारकी जाता. ऐकून घ्या. त्या खातीरच म्हणजे आमच्या आपल्या रेव्हेन्यू मिनिस्टरान सांगलें स्पीकर सर लॉ डिपार्टमेंटाकूय धाडला तेणी ह्या हातूंतल्यान आनी वॉट एवर द थिंग एजीकूय दिल्लें आसा. हाजो रिपोर्ट जो कितें येता तो पर्यंत तेजेर आमी एक्ट जाता 100%. केन्ना मेरेन स्पीकर सर, की आपण ऍक्ट जाता. घेतलो तूं स्पीकर टायम दी न्ही विदीन 1 वीक 15 डेज. एजी तुमचो कितलो टायम घेता एडवायस दिवपाक. सर स्पीकर सर माझे म्हणणें आहा की तेजे लॉ डिपार्टमेंट हुएवर कितले दीस स्पीकर सर सीएमान इतलोच आमकां एश्युरन्स दिवनी की फुडली सेल तरी बंद कर. असेंब्ली पडची जावची टायम दिया. फ्युचर सेल एका महिन्या भितर सांगला स्पीकर सर माझे सरळ म्हणणें आसा की त्यांनी लॉ डिपार्टमेंट एजी ह्या दोगांयची ओपिनियन घेता म्हयन्या भितर आमी कितें ए मनसर सेल डीडी करपा बंद कर. टिल देन यू हॅव टू स्टॉप द सेल डीडी चालू आहा त्यो बंद कर. चालू फाल्यां सकाळी जर ओपिनियन आयलो आमकां ते विकूंक शकना आसत जाल्यार सगळ्यो सेल डीड नो कीप इट ऑन होल्ड. स्पीकर सर नो स्पीकर सर कीप इट ऑन होल्ड. होल्ड स्टॉप द सेल. या विषयाचेर चर्चा भरपूर झाली. या विषयाचेर चर्चा भरपूर झाली. मुख्यमंत्री आन्सर केलें आसा. एका महिन्या भितर हे नाका एक म्हयन्यान विकून उडयतले ते. सर हे रॉंग. गेले एक म्हयन्यान 10 लाख स्क्वेअर मीटर विकल्या. सर आमकांय चिंता आसा. परत सांगता हांव स्पीकर सर एजी ओपिनियन आनी लॉ डिपार्टमेंटाचो ओपिनियन जर आयलो जाल्यार आमी तेंच्यो कॅन्सल करता. फ्युचर सेल थर्ड पार्टी रायट जाल्या म्हणटा परवा सेल जाते. कॅन्सल करचे पयलीं होल्डार दवर मरे. होल्डार दवरपाक डायरेक्शन दी न्ही. होल्डार दिवपाक कित्याक ना ना ते फ्युचर सेल लीड्स ऑन होल्ड डायरेक्ट. विचारना स्पीकर सर प्रश्न विचारना सर स्पीकर सर कितें करता. अरे डायरेक्शन दिवपाक लाय मुख्यमंत्र्यान सांगलें न्ही रे. ना ताका डायरेक्शन उत्तर दिल्लें आसा. बसून क्लियर भितर परत सांगलें आमी रजिस्ट्रेशन कॅन्सल करता म्हणून सांगलें. इतल्याच एश्युरन्स दे न्हू सेल लीड जावची ना म्हणून. आमी सांगलें की लॉ डिपार्टमेंटाचो हेजो जर ओपिनियन आयलो तांची रजिस्ट्रेशन आमी तेच लॉ डिपार्टमेंटाचो होल्ड दवर तो फाटल्या आहा तुज्या होल्डार दवर मरे. अरे आमी तांकां फुडली कसलीच परमिशन दिना. कित्याक करूंक दिता. सेल डीड हो सेल डीड कित्याक करूंक दिता. मुख्यमंत्र्यान सारख्या योग्य प्रश्न दिल्ले आसा. प्रश्न तू विचारता सर कितें परतो परतो तेच विचारता.
ask your question. स्पीकर सर सारकें ना एकूच एश्युरन्स आमकां 2C. It's only one assurance. होल्ड ऑन In the interest of the people of Goa, you give this assurance Ask that your you keep question. the sale leads on hold. Minister, Speaker sir, CMांक assurance दिवनी. ठीक आहे सर question number आम्ही 2C. जोपर्यंत त्याचा Waste रिपोर्ट management. सर Hold, hold. रिपोर्ट आहे सर आम्ही 1 महिना भितर रिपोर्ट आहे सर ते होल्ड करता काय हा, okay, काय okay. करता Yes. Sale lead will be kept on hold. Yes. स्पीकर Thank you. सर हांव परत एकदा सांगता थंय कोणी कोणी सेल्डेट केल्या पळय न्हू त्याची सगळी लिस्टाय बी दिवया म्हाका हय ते काय बरें आहा ते आमकां खबर आहा ऑलरेडी खबर आहा कोणा कोणा सेल्डेड जालें झाले तर सगळे लिस्ट ओपन डोमेन स्पीकर सर गोयच्या list सगळे आहा. स्पीकर सर गोयच्या जमनीची चिंता आमकाय आसा आसा, ह्या आसा. सरकाराक Very, very, very. आसा आणि म्हणून तर SIT फॉर्म केल्या एसआयटी दी ही केस म्हणजे एसआयटी दी ताकाच लागून स्पीकर सर ही एसआयटी कित्याक दिला रिपोर्ट मारे हा मागीर एसआयटी दी मातशी दी ते ल्हान ते हे दे म्हणले लॉ Question number डिपार्टमेंटाचो 2C. रिपोर्ट येवनी Minister, answer. तयारी आसा Minister. लॉ डिपार्टमेंटाने हेजीचो रिपोर्ट येवनी काय हरकत ना Question number 2C, no?